हांव वैशाली सिरसाट, तुमकां म्हजो माई मोगाचो येवकार। आज हांवें सोलकडी वेगळ्या अशा पद्दतीन केल्या, कारण जिरवणी बरी जाता आनी रुचीक लागता। तर हांवें पयलीं एका वळ्याचेर हें काडला, सोय कातून घेवन ताजो रस काडला गरम उदक घालून, आनी मागीर तातूंत भिण्णाची सोल घालां आनी इल्लें मीठ घालां आनी इल्ली कोथंबीर घाल्या, हो रस काडला। आतां फोडणी दिवंक म्हणजे ही फोडणी, हे पळय करवील इल्लो, हे पळय दाखयता तुमकां, करवील, इल्लीं सांसवां, इल्लें जिरें, इल्लो ओंव आनी हींग, हें इतलें फोडणी हें केल्या आनी मातशी ती फोडणी गरम करता आनी तुमकां ही फोडणी घालून दाखयता। ही कडी बरी जिरवणीक बरी लागता आनी जेवणा बरोबर ती आनी पिल्यार सुद्दां जाता इल्ली हाफ ग्लासान घेवन। तर ही रुचीक लागता, तेन्ना हांव हें फोडणी दिवन तुमकां दाखयतां। आतां ऑलरेडी हें पळय, ही फोडणां जाल्लीं आसा, ही कडयेन अशी घालता आनी अशें मातशें धवळून घेता। आतां चवी पुरतें इल्लें मीठ घालून घेता, हें इल्लें मीठ घालता आनी अशें धवळून घेता। आनी ही कडी करून फ्रिजान सुद्दां दवरल्यार 2-3 दीस अशी टिकता। म्हणून जेवतना आतां आमी दाळ भात केलो, तातूंत हुमणाक सुद्दां आमी नुस्त्याचें हुमण केलें सुद्दां आमी ही कडी अवश्य करता। आनी ही कडी तुमी हें करची, शिता बरोबर घेवची, इल्ली पिवची। ही जर तुमकां रेसिपी आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी योग्य तो कॉमेंट्स लिया। धन्यवाद।